Isaiah chapter 30 verse 21. जावं तूं उजव्यान वेताना, जावं तूं दव्यान वेताना, तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हिस्स ती वाट, तिचेर चलोवन वच. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव सुजातलो ताच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकुल्त करूंक तो उरता. कित्याक सरेस्पोर न्याय नितीचो देव, ताचेर बरवसो दवरतात ती सुभागी. Isaiah chapter 30 verse 19. खरेंच सियोनाचे परसे, तूं जेरुसलेमान वस्ती करतली आनी तूं आनीकी रडची नाय. तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो, तुजो ताळो आयकतच तो तुका जाप दितलो. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Matthew chapter 16 verse 13 to 17. उपरांत सेजारिया फिलिपी नावाच्या प्रांत्यान येवन पावलेल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारले, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हेक तुका उगडाप केलें कोणी मनशान न्ही, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त बगून आसतलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्याव. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्याव. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, आनी देवान तुका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. John chapter 6 verse 68. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोणा सरशीं वसो, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. John chapter 6 verse 69. तुनसू देवाचो बगयन म्हूण आमी सतमांतला आनी आमकां कात्री आसा. Acts of Apostle chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात असलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. John chapter 1 verse 49. नातानएलान ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्री तूं देवाचो पूत. Acts of Apostle chapter 2 verse 21. तेदवा सोमयाचे नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. Psalm chapter 1. जो मनीस कोट्याच्या बुदी प्रमाणे जाल्याना, पतक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसाना, बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी. तो वलत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावना. जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. पूण कोटे मनीस तशें न्ही, ते वाऱ्याक उबोवन वेता त्या पोला बरी. देखून सर्तेच्या वेळार कोट्यांक आसचो ना तारो आनी नितिवंताच्या सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितिवंताची वाट सरेस्पोर राखता, पूण कोट्यांची वाट नासाक पावयता.